बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांच्या नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 25 तारीख दीस मंगळार संध्याकाळचो 21वो हप्तो. कुर्सायल्ल्या जेजूची सामेरी वा मारिया बावोर्डी म्हणटात हिसो उडास आमी काडटा. ती आमच्या मंगळुराक आयिल्ली एक भितरली माद्र. हांगासर तिका भितरल्या माद्रींचे कॉवेंत स्थापन करूंक जाय आसलें, पूण तिका स्थापन करूंक जावना. ती 2 वर्सां रावल्ले उपरांत ती पाटी गेली. आतां कांकणाडी भितरल्या माद्रींचें कॉवेंत आसा, थंयसर एक ग्रोट्टो आसा आनी थंयसर तिचे थोड्यो रेलिक्यो आसात. ती सुरवेर आयिल्ल्या वेळार हांगासर तें कॉवेंत नातल्लें. ती बोळारच्या सेंट एन्स हांगासर AC माद्री आसात, तांचें एक कॉवेंत आसा, थंयसर ती रावल्ली. आनी थंयसर गेल्यार तिणें रावल्लें कूड. ताचे उपरांत तिणें हांगासर पयले फावटी धार्मीक आंगवण्यो केल्ल्यो. ती आंगवणी केल्ली आल्तार थंयसर आसा, तुमी हें पळोवयात. आमच्याच गांवांतली एक सांत वा सांतीण आमकां मेळूंक ना जाल्यारय असल्या कोडयाळाक येवन 2 वर्सां हांगासर रावून उपरांत फ्रांसाक फाटीं वचून कर्मेलीत जिणे जियेल्ल्या ह्या माद्री वरवीं आमची धर्ण पावन जाल्या म्हणच्या कांयच दुबाव ना. कांगनाडी फादर मुल्लर्स मेडिकल हॉस्पिटल आसा, ताच्या ऑपोजिटाक तुमी गेल्यार थंयसर कॉवेंत आसा. थंयसर कॉवेंत उबारच्याक ही माद्र आयिल्ली जावन आसा. आसूं, आतां आमी आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 20:3 वळी 20:3 तावन 20:6 पर्यंत. जेजून म्हळें, हाय तुमकां शास्त्रीनो आनी फारिजेवानो, कपट्यानो, व्हड तलावाचो, शेपीचो आनी जिऱ्याचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात, पूण नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत, दयमया आनी विश्वास तुमी सोडून सोडल्यात. ह्यो तुमी करूंकूच जाय आसलेल्यो संगती, पूण त्योय सोडच्यो न्हय. वाट व्हरतल्या कुरड्यानो, किमस तुमी गाळतात पूण खरें सगळेंच गिळतात. हाय तुमकां शास्त्रीनो आनी फारिजेवानो, कपट्यानो, कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान ती भरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान. कुरड्या फारिजेवा, कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर, तोवळ तें भायल्यांनी नितळ जायत. देवाचें उतर हें वाकणणी तुका क्रिस्ता. भौन आनी भणीनो, तुमी आयदनां धुतात न्ही गे? वय, चिंत्या, आमी आयदन भायल्यान मात्र धुलें जाल्यार आनी भितर ताचें मेळें तशेंच सोडलें जाल्यार कशें उरत? तें आयदन खंयच्याकी उपयोगाक पडटा गे? तें आमी जावं रांदपाक जावं वाडोवंक आमी उपयोग करता गे? ना. जेजू आयच्या वांजेलांत असलंच एक चित्रण आमचे मुखार दवरता. तो म्हणटा, तुमी भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान तशेंच सोडतात. कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान मेळ्ळें तशेंच आसा. जेजू हांगासर आमी आयदनां धुवचे विशयंत शिकयतना बदलाक आमी कशें भायल्यान बारीच भाग्यवंत धार्मीक म्हणून दिसता, पूण भितरल्यान कितली कुसाडाय आमी वयता ह्या विशयंत तो उलयता.
तर या एका पाठतळार आयचो वांचेल आमी समजूंक प्रयत्न करया. शास्त्री आनी फारिजेवांक उलोवन जेजू पयले म्हणटा पळया, तुमी व्हड तलावाचो, शेपीचो आनी जिऱ्याचो दांत एक वांटो देवाक दितात, पूण नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत, दयमया आनी विश्वास तुमी सोडून सोडल्यात. जेजू हांगासर सांगना की ताईत दिवचें वा दांत एक वांटो दिवचें सूख म्हूण जेजू म्हणना. बदलाक तो म्हणटा ह्यो संगती तुमी करूंकूच जाय. दीज यू ऑट टू हॅव डन. पूण उरल्या संगतीची तुमी बेपरवा करूं नजो. नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत, दयमया आनी विश्वास तुमी सोडून सोडल्यात. दांत एक वांटो दिवचो गरजेचो, पूण तें दितना हांगासर तुमी मोग, विश्वास, दया आनी न्यायनीत सोडलें जाल्यार तेंत दांत एक वांटो दिवच्याक कांय बरेंपण ना म्हूण जेजू म्हणटा. आमी हर एका दिसा सुखान आसतना तेर्स म्हणयत, पूण तेंच घराक आयिल्लें उलोवन जाल्ल्या वेळार आमी भोगसूंक तयार ना जाल्यार, आमी हर एका दिसा मिसाक वशेत, पूण तेंच आमी आमच्या कामागारां सांगता, आमच्या कुटुंबांत हेरां सांगता भरसतना रागान आमी जियेता जाल्यार, आमी कॅन्डलां पेटोवयेत, पूण शेताक धांवयेत, डोनेशन दिवयेत आनी हेर धार्मीक आचरणां पाळयेत, यात्रेक पयना करयेत, पूण आमी आमच्या शेजाराच्या, आमच्या घराच म्हज्या नेक्स्ट बसच्या मनशा थंय एक हांसो दिना, एक बरें उतर उलयना जाल्यार जेजू विचारते आसा, जर तुका एक धार्मीक करणी मोगाचो व्यक्ती करिना, दयाळायेचो व्यक्ती करिना जाल्यार तुवें पाळच्या धार्मीक आचरणाक अर्थ आसा गी. What is the value of my religious practice if it does not make me more loving? त्या देखून जे कितें आमी धार्मीक आचरणां पाळटां, रुली रेग्रो पाळटां, ते आमकां हर एकल्याक चड आनी चड मोगाचो, दयाळायेचो, न्यायनितीचो व्यक्ती करूंक आदार जायचे. मिका प्रवादी आपणाच्या बुकांत आपुरबायेचें उतर सांगता पळया, What does the Lord require of you but to do justice and to love kindness and to walk humbly with your God? देव तुजे तावन कितें आशेता? एक न्यायनिती आशेता. तुवें तुज्या हर एका कामांत न्यायनितीचो मनीस जायचे. तुवें दयाळायेचो मोग करचें म्हणजे तुजे थंय दयाळायेचो जाय, आनी तुज्या देवा मुखार तुवें कलतेपणान चलचें. जस्टीस, कायंडनेस अँड ह्युमिलिटी. आमचे मागणे आमकां दयाळायेचो व्यक्ती करचे. आमचे मागणे आमचे थंय न्यायनीत आसा करचे. आमचे भक्तीपण आमकां दयाळायेन भरच्याक आदार जायचे. आमच्या मागण्याचे नीज प्रूफ वा हांव मागण्याचो मनीस वैगी न्हय म्हणून हांव कितलो वेळ मागण्यांत करसिता म्हणून होंदोन ना, बदलाक हांव कितलो दयाळायेचो मनीस जाता ताचेर होंदोन आसा. दुसरो विशय, जेजू म्हणटा पळया, कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान ती लुटीन आनी स्वार्थान भरल्यान. त्या देखून जेजू म्हणटा कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर, तोवळ तें भायल्यांनी नितळ जायत. फर्स्ट क्लीन द इनसाइड ऑफ द कप and the plate, that the outside also may be clean. भोवने बडिनो, हांगसर जेजू आमकां आत्मीक वा आध्यात्मीक परीक्षेक आपयता, स्पिरिच्युअल एक्झामिनेशन.
पळया जायते पोटी आनी स्वाभावीक जावन आमी भायल्यान केर काण घेता. कशें लोक आमकां पळयता, आमचें रेप्युटेशन कशें वाडटा, आमी पळोवंक कशें दिसता, हें सक्कड आमी पळयता. इवन आमी न्हेसोन भायर वेतना ह्या सक्कड आनी इतर जायत्या संगतीचे आमी केर काण येता. पूण उडास दवरीचे, देव केवल भायल्यान पळयना, तो आनीक गुंडायेन पळयता. जें कितें हेरां पळयनात तें देव पळयता. आमी आमचे भितरच लिपोवन दवरलेलो राग, लिपोवन दवरलेलो मोसोळ, हगें, हांकार, स्वार्थ, हें सक्कड जेजू पळयता. आनी जेजू आमकां कंडेम करिना. कंडेम करचे खातीर जेजू हें सांगना, बदलाक जेजू आमकां जिणी बदलूंक आपयता. He is not saying this to condemn us, he is inviting us to conversion. कितें म्हळ्यार क्रिस्तांव धर्म कॉस्मॅटिक्स न्हय. ब्युटी पार्लराक गेल्यार, सेलुनाक गेल्यार थंयसर आमचे लुकूच बदलितात. सो क्रिस्तांव धर्म तसल्या कारणा खातीर न्हय. क्रिस्तांव धर्माचो कॉस्मॅटिक्साक न्हय, बगार कन्वर्शनाक. कीर्तनगार 50 आनी 5 हांगासर सांगता पळया, म्हजे थंय एक नितळ आनी निर्मळ काळीज रस देवा. क्रिएट अ प्युअर हार्ट फॉर मी, ओ गॉड. जेजू आयिल्लो न्हय आमचें भायलें रुपांतर करूंक, बदलाक आमची काळजां रुपांतर करूंक. त्या देखून आमचें मागणें, देवा हांवें पवित्र दिसचे बरी कर म्हूण न्हय, बदलाक देवा म्हाका भितर तावन पवित्र कर. लॉर्ड मेक मी लूक होली. न्हय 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 न्हय, असलें मागणें आमचें जाय नजो. बदलाक लॉर्ड मेक मी होली फ्रॉम विदीन. भितरल्यान म्हाका पवित्र कर. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, लोक म्हजे विशयन कितें चिंता, लोक म्हजे विशयन कितें सांगता, हें आमचें चिंताप जाय नजो. बदलाक देव म्हाका कशें पळयता, हें सवाल म्हजे आनी तुजें जावंक जाय. वॉट डज गॉड सी इन मी. देव म्हजे थंय कितें पळयता, हो दुसरो विशय. तिसऱ्यान मुगाळ भोवन निबडिनो, हांगासर एक बारी हास्यास्पद विशय जेजू सांगता पळया. किमस तुमी गाळतात पूण खरें सगळ्यांच गिळतात. स्ट्रेनिंग आउट अ gnat अँड स्वॉलोविंग अ कॅमल. किमस तुमी गाळतात पूण खरें सगळ्यांच गिळतात. स्ट्रेनिंग आउट अ gnat अँड स्वॉलोविंग अ कॅमल. भोवन निबडिनो, हाचो अर्थ कितें. किमस म्हळ्यार कळटा तुमकां, ल्हान वस्तू. किमचुचें म्हणटा आमी न्ही, किमचुचें म्हळ्यार ल्हान ल्हान वस्तू काडचें. सो किमस म्हळ्यार ल्हान वस्तू. हे फारीचेव कितें करताले की म्हळ्यार ल्हान ल्हान संगतीक चड महत्व दिताले. आनी तेंचं जेजू आज म्हणटा, खरें सगळ्यांच गिळटात. खरें म्हळ्यार काले वणटें. खरें म्हळ्यार वणटें, कॅमल. तें गिळूंक साद्यागी ना. म्हळ्यार ल्हान ल्हान संगतीक तुमी चड महत्व दितात, पूण व्हड व्हड संगती कितें गरजेच्यो आसा ताका तुमी महत्व दिनात म्हणून जेजू म्हणटा. आनी जेजू प्रमाणे व्हड संगती खंयच्यो, गरजेच्यो संगती खंयच्यो, ताणें सांगचे प्रमाणे न्यायनीत, दयमाया आनी विश्वास. जस्टीस, मर्सी आनी फेथफुलनेस. थोडे फावटी आमी ल्हान ल्हान संगती विशयंत, रिती रिवाज विशयंत चड महत्व दिता, पूण मोगाचें एक मंदमेंत आमी वाऱ्यार सोडटा. आमी ट्रेडिशना विशयंत, संप्रदाया विशयंत, रुली रेगरे विशयंत व्हड व्हड आर्ग्युमेंट करूंक पुरो, पूण आमचे लागीं कोण एकलो कश्टाचो आसा, घायिल्लो आसा, ताच्या आदाराक पावनासतना रावूंक चान्स आसा. प्रत्येक जावन ना आमच्या मालगड्यांनी तशें करतालीं, अशें करतालीं, काजार येता आसतना, आनीकाले कार्यक्रम येता आसतना, घरां दोखल जाता आसतना, वेळार जायत्यो आमच्यो मालगड्यांच्यो रिती रिवाज्यो आमच्या मोतीक उडास येता. ना ना ना, अशेंत करिजे, तशेंत करिजे म्हणून. पूण तितलें पुरा करन जर आमी
मोगा विशयंत, दयाळया विशयंत, प्रामाणिकपणा विशयंत, विश्वासपणा विशयंत आमी चिंता करिना जाल्यार, तसले जिणी जियेना जाल्यार हे रिती रिवाजी कितें आमी पाळटा ते वेस्ट जाता म्हणून जेजू हांगासर म्हणटा. त्या देखून सवाल तुवें रिती रिवाजी पाळल्यात गी म्हूण न्हय, बदलाक तूं दयाळयसो मनीस जालाय, तूं मोगाचो मनीस जालाय हें बारीच गरजेचें. त्या देखून तुज्या काळजाचे प्रायोरिटी कितें हें आमी मोतींत दवरूंक जाय. जोआंच्या वांजलांत जेजू म्हणटा, बाय दीस ऑल पीपल वील नो दॅट यू आर माय डिसायपल्स इफ यू हॅव लव फॉर वन अनदर. तुमचे तें एकामेकाक मोग आसा जाल्यार तुमी म्हजे म्हणून संवसाराक कळटलें. मोग ना जाल्यार न्हय, वाती पेटोवचे मुखार न्हय, वा इमाजेक फुलां घालचे मुखार न्हय, बदलाक तुमी एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजेशीच म्हणून संवसाराक कळटलें. भोवन बडिनो, आज जेजू एक सिंपल इन्विटेशन आमकां दिता. भायल्यान पॉलिश करिनाका, बदलाक देवाक भितरल्यान क्लीन करूंक सोडू. डोंट पॉलिश ओनली दी आउटसाइड, लेट गॉड क्लीन दी इनसाइड. तर असलें एक आपोवणें आमच्या जिवितांत जियोंक आनी आमी भितरल्यान नितळ जावंक जायसो आदार आयच्या किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. प्रितमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा, प्रितुमी ताणें तीर केल्या ती बिलकूल हालची ना. सर्व परसांची न्याय नितिकाल तो जडती करतलो. प्रितमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. सर्ग सगळो आनंद उल्हासो अख्खो संवसार, गरजो दर्यो सागोर आनी तांतले सर्व. फळ पिका सवें उल्हासू भुंयभाटां, संतोसान हालों दोलों रुखा झाडांनी भरलेलीं रानावाना. प्रितमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. सगळी सृश्टी उल्हासू येता त्या सर्वेस्पराक, वय येता तो प्रितुमेची मनसुबी करच्याक. सगळ्या संवसाराची सतान सुमेस्त जनांगाची नितीन तो जडती करतलो. प्रितमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करचे विशयंत हांव तुमचे लागीं उलोवन आसलो. तुमच्या कुमके आदाराक हांव देव बरें करूं म्हणटना आनीक जायत्यांचो आदार ह्या मिसावांत आमकां गरज आसा. तुमी इतले जाणां नियाळ आयकतात, एक एकल्यान एक एक पेज स्पॉन्सर केलें जाल्यारय म्हाका हांगा हर एका दिसा अनावन्समेंट करचें म्हणून ना. त्या देखून तुमचे तावन उदार मोन हांव आशयतां आनी दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवचे थंय तुमचो पाठिंबो सहकार गरजेचो आसा. त्या देखून म्हाका तुमी वॉट्सॅप करा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर अनिल रोशन लोबो मंगळूर दियेसिस्तावन, फादर रेमंड सांगू आनी सिस्टर ॲडलिन, सिस्टर मारी इवोन ही सगळी कर्मिलीत. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता सीमल आनी रोशन लोबो सिडनी ऑस्ट्रेलिया तावन काजार सुद्दी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता बाळका जेजूकू आनी मोरये मायेक सर बेसांवां जोडलेल्या खातीर रेका फेर्नांडीस किरें आतां कुवेट तावन अर्गां दितात. सांगताच देवादीन क्वेर्बिनो फेलिक्स डिसोजा कुंचेली गोंया हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.